हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक आनी चड करून उलो मारता हांव म्हाज्या शेतकारांक. हांव मरे आतां कानोये हे रेजिनल हॉटेल हे पळय, हे रेजिनल हॉटेल आनी हांगा बामणवाडो म्हणटा. ह्या बामणवाड्याचे सकयल म्हाजें शेत. हाका हांव म्हाज्या शेतकारांनी पळया, गेल्या वर्सा म्हाका मरे शेत लावंक मेळोंक ना. म्हाजें शेत मरे आख्खे मरे पिड्यार जाल्ले. कोणी पिड्यार केले? ह्या हॉटेलान उदीक घाणीचें सोडून, सेप्टिकाचें उदीक सोडून हें केलें. आनी तर पूण मरे खूब ट्राय केली हांव शेत लावपाक, पूण जायना जालें. घाण मारूंक लागली, वास मारलो आनी आख्खें जंगल जाल्लें हांगा. मागीर बाबा आमचे काणयेन पंचायत ब्लेस फेर्नांडीसान सगळ्या शेतकारांक हांगा मिशिनां दिलीं. आनी त्या हितून हांवें मरे नेटा बराबर हांवें शेताची तयारी केली लावपाची आनी हांवें बाबा जुनाचे 5 तारखेक तोरवो घातलेलो हांवें. सुको, पावस ना कांय ना, बांयचें उदीक घालून शिंपलें आनी हो तोरवो व्हडलो जावन आतां जुनाचे 27 तारखेर हांवें कॉमेस केल्लेलो हांग. ते म्हाजें मरे ह्या आयतार हांवें 9 दीस लागले म्हाका भात लावपाक. पूण हांवें मरे आतां 3 मिशिनां घालून मरे आनी चवथे फावटी लायता तेन्ना खणून मरे हे भात हांवें लायला. हे पळय, हे भात लायला खणून लायना, एकट्यान लायला. एक मानाय ना, कांय ना. स्वता हांव म्हाजो कश्ट करून हें शेत हांवें तयार केलां. कळ्ळें? तयार केला कितें. आनी आतां इतलें बरें शेत हांवें केलां, म्हाका ह्या हॉटेलाचो मरे कांयच भरोसो ना. कित्याक जाणाय, हे हॉटेल रेजिनल म्हणटा न्हू ते बुरकांनी जे उदक सोडटा पावसाचें आनी स्विमींग पुलाचें उदक सकयल येता. सरपंचाक कंप्लेन केल्ली हांवें, सरपंच पळोवन गेलो, तेजेर कांय जबाब दिवंक ना. हेचेर मरे म्हाका एक मरे कंप्लेन बरोवची पडटली. कित्याक जाणाय, हेजो एग्जॉस्ट आहा न्हू तो सगळो मरे म्हाज्या शेतान येता. सगळे केमी म्हाजे सगळे काय जालें मरे हांवें ते भायर मारले धरून. आनी माड मरे म्हाजेर लागना हेका लागून. जालें. आतां एक शेत हांवें पळयल्लें, पोस्टर पळयल्लो एक. ते शेतान मरे 50 जाण मरे लायता. 50 जाण आनी हांव एकटो लावन शेत तयार केलां पळय. ते शेताचो तो व्हिडियो तुमकां हांव धाडटा हांव. तेचेर तुमी म्हाका कितें तें उलया. कळ्ळें मरे? जालें? बरें. अरे मोर खंय गेलो तो? पळयलो मरे तुमी? तो पोस्टर पळयलो तुमी न्हू? 50 जाण मरे शेतान ते लायता आनी हांव तोरवो काडून खणून 40 पेंडयो फाटांनी दवरता आनी एकटो मरे 2 वरां 2.5 वरां लागता टायम भात लावपाक. पळय आतां तुमी चिंता कितलें हार्ड वर्क हें काम शेतांचें. जाणाय. आनी एक सांगूंक सोदता हांव, रागार जावं नाका तुमी आं शेतकारांनी कांदोकारांनी. थोडे बाबडे शेतान वयता, मिशिनां घातल्या म्हणून वयता. आतां ते मरे भात ते मिशीन लायना तेका रावल्या. शेतान ते देवाना थोडे खोरे पासून मारिना. फकत ते मिशीन ट्रॅक्टर घालता, ते मिशिनाचे भात लायता आनी मागीर लुवोंक घेतले. तोय करूं नाका तुमी. आयज तुमकां कांदोळेच्या सरपंचान तुमकां मिशिनां दिल्या. हार्ड वर्क करा आनी तुमी लोकांक दाखया आपूण हार्ड वर्क केला म्हणून. जाणाय. बाबडो आमचो बाबू भट, कांदोळचो शांतादुर्गेचो बाबू भट सदांच उलयता शेतां लाया हें लाया. आयज कित्याक शेत लायला जाणा मरे हांवें? पोरू बाबड्याचें मरे हालत जाली. न्हे मेवाने न्हे म्हणून मरे हांव बेगीन लायता आमच्या सगळ्या गांवकारांक. आनी कोण आमचे कोण भायले खंय कालांगूटचे खंयचे तांकां लागून हांवें हें शेत म्हाजें बेगीन लायलां. तुमी येवन चवथीक जाय तशें हांगा भात व्हरचें न्हे. आनी एक सांगता पळय, हे पळय म्हाका मरे हांगा वाट नासली.
उदकांच्यान येताले भंय दिसतालो. आतां मरे आमचो देवानंद शिरोडकर आहा न्हू, तेणी गेट घातलेली. हांव भियेल्लो, म्हाका म्हणलें वाट ना म्हणून. मागीर तरी म्हणून तेणी सांगलें आपूण तुका वाटेर काय भियोनाका म्हणून. आनी सारकी मरे हे पळय सारकी हांगा येवपाक वाट केल्या हे. आनी हो मरे पूल, हो पूल बांदला, बोरयेचो पूल बांदला. ते लाकडा वयल्यान येवपाचें सारकें. आनी जाय थंय तुमकां भात व्हरपाचें न्हय, कांयच भंय नासतना. आतां चवथ लागीं येयल्या तितल्या वेळान म्हाजे मरे भात पिकात येताले. कितें आतां तूं म्हणूंक काय हांव शेतांचें काम जालें म्हणून घरा वचना हांव. शेतान येवन कितें कितें करतलो हांव जाणाय. कित्याक जाणाय, घरा बसलो मरे मागीर सुस्ती येता, काम जायना मागीर. तें तुमकां हांव सांगूंक सोदता सगळ्या गोंयकारांक. व्हिडियो पळया बाबा. खूब दीस जाले हांवें व्हिडियो काडूंक नासलो. खूब आहा रे इश्यू. हो सरकाराचो मरे इश्यू खूब आहा काडपाचो. कोण कोण कितें केलां तितलें पळयलें हांवें. टायम नासलो म्हाका काडपाक. आतां काडटलो. चला बाबा, देव बरें करूं म्हणटा.